वर्स 2047 मेरेन विकसीत भारत, $30 ट्रिलियन अर्थवेवस्थेक विजन डॉक्युमेंट. मुख्यमंत्र्यांनी सक्रीय जावचे, नीती आयोगाचे बसकेंत मोदीचो उलो. ममता सोडून इंडी मुख्यमंत्र्यांचो बहिश्कार. 19 डिसेंबरा आदी गोंय 100% साक्षर. गोंयांत हर घर नल आनी बिजली, 100% गरजू मेरेन केंद्राच्यो स्किमी. मुख्यमंत्री सावंताचो नीती आयोगाच्या बसकेंत स्वयंपूर्ण गोवा प्लान. केंद्रीय बजेटाचो गोंयांत पर्यटन, इन्फ्रा, नुस्तेमारी, शेतकीक बूस्ट. रोजगार निर्मणेक फोकस्ड बजेट. बजेट जागृती करूंक केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू गोंयांत. गोंयच्या सकयल्या कोर्टांनी 18 जुईजांचो उणाव. सगल्यांत चड मडगांव सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्टांत. सरकार म्हणटा, रित्यो सुवातो भरपाची प्रक्रिया चल्ल्या. सिप्ला कंपनीत पिट्टा, कामगार फुरयोज. एस्मा लायत सावन संपयना, हक्काची सुटीय दिनात. देमायज काम, ओटी मेळना, आवाज काडल्यार खंय ट्रान्सफरी. विकसीत भारताचो संकल्प सिद्ध जातलो जाल्यार पोन्ने कायदे चलचे ना, नवे क्रिमिनल कायदे जाय. E FIR, zero एफआयआराचो बरो परिणाम दिसता, क्रायम एसपीचो दावो. फोंडेचे जुना बाजार सरकारी शाळेचे हेड मिस्ट्रेसीचे बदले आड आंदोलन. भुरग्यांचो बहिश्कार. ट्रान्सफर केल्यार भुरग्यांक शाळेंत धाडचे ना, पालकांनी दिल्ली शिटकावणी.